हांगा म्हापसा बाजार वेपारकारी रिप्रेझेंटेटिव्ह हांगा आयिल्ले. आतां आमचो आतां हाय ट्युरिस्ट सिजन चालू आसा. क्रिसमस सामको लागीं पावला. सो खूब कडेन देर इज सेल ऑफ सम आयटम्स आनी ताका लागून खूब येरादारी वाडला. सो दे वर रिक्वेस्टिंग फॉर द पुलीस प्रेझन्स. So we have told them along with the PS Sitakan that we are going to install a fixed point 24/7 at the market, and they were requesting on Friday जेन्ना बाजार भरता आनी extra staff घाल म्हणून सांगला. I have assured them we will put extra staff. We also have opened a WhatsApp group. तातूंत तांकां सांगला इन केस पुलीस थिंगा जाल्यार तुमी डायरेक्ट त्या ग्रुपार घालत ना म्हाका फोन करा म्हणून सांगला. आनी कितें इलिगलिटीज तुमी स्वता दोळ्यान पळयता जाल्यार बिफोर गोईंग टू मिडिया एक तरी आमकां एक फोटो धाडा सो दॅट वी कॅन करेक्ट इट एंड वी कॅन टेक लिगल एक्शन ऑन दोज. ऑल बाजारकर वर व्हेरी हॅपी. एक चोरी जाल्ली, ती चोरी जाली ती पासून आमी ऑलरेडी एक्युजाक हाडला आनी वी वील ऑलरेडी FIR घातला. सो चोरी जाता ते वी डिटेक्ट करता. बट हॅज अ मॅटर ऑफ प्रिवेंशन चोरी जावपाक जायना म्हणून आमी फिक्स पॉयंट घातला इन युनिफॉर्म. So with these extra measures, the बारीक चोरी जाता त्यो पासून कमी जातल्यो. पयर रातचे आमच्या हॉटेलात चोरी जाली. काल भुरगे आमचे सकाळी शॉप उगडून येयल्या तेन्ना तांकां कळ्ळें की भितून सगळे चोरी जाल्या म्हणून. सगळे फोटो मारलेले आसताले पळय. सगळे ते भुरगे दोग जाण भायले माल दवरता पळय ते आनी आमचे रातचो थंयसर तेंचो सगळो माल उगडून उडयला आनी तेंची चोरी केल्या थोडी. बांगडो वाजून घाल्ला. आमचो कावंटर उगडला. कावंटरांतले 2-2.5 रुपया कॅश आमची चिल्लर जे हितून आसले अशेंच ते जाले ताणें. दुसरे आनी कॅश आसले ते उगडूंक पावलो ना तो जाल्यार ते बरेच पयशे मेळटले. सगळे हॉटेलात टार्गेट करताले. हॉटेलां म्हणजे आतां 2-4 कडेन घडलेले पळय सुमन बारान जाले. आयतारा रातचे वेळेर 3 कडेन हॉटेलान जाल्या. राती शांतादुर्गा हॉटेलान ताका सापडलो खंय चोरी करून गेल्लो. तुज्या कावंटराक उजो घातला ती शांतादुर्गा हॉटेल थंय सापडलो चोर. आतां चोर आहा पुलीस स्टेशन. आतां आमच्या सेक्रेटरीन चडशे पॉयंट सगळे सारके क्लियर कट सांगल्या. पूण आनी थोडेच सांगपाचें म्हणजे रातचे बी न्ही थंयसर खुबशे जाण अशे बेवडे अशे विचित्र अशे लोक थंयसर बसता सगळे आनी तांकां न्ही जेवण एन्जॉय करून फुकट मेळटा. आनी ते कितें करता तेंचे फुकट हें करता मागीर ते कचरो उखलता आनी कितें करता दिसाचे जे कितें पयशे मेळटा पळय तांकां तितून मागीर ते सोरो पियेता. सोरो पयशे घेवन हें करता जेवण तांकां फुकट मेळटा आनी थंयसर सगळें घाण करता आनी सगळें उडयता सगळें मार्केटाक. तेन्ना म्हाजी रिक्वेस्ट आहा की तेंचेरूय मातशें एक्शन घेवचें पुलिसांनी. आनी आमी जेन्ना सायबाक मेळ्ळे पळय सायबान आमकां बरें कॉपरेट केलें आनी सायबान कितें सांगलें की मार्केटाक लागून तुमकां स्पेशल आपूण एक बुथूच दिता म्हणून 24 वरां हें पुलिस 24 वरां आमकां पुलीस दिता म्हणून. आनी फ्रायडे मार्केटाक चड चोरयो जाता तेज्या कारणाक आमकां तेंच्यांनी सांगलां की आपूण थंयसर सिवील म्हणजे सारके हितून युनिफॉर्मान पुलीस सारके तुमकां दिता म्हणून वाडून. सो तेका लागून हांव सायबाचे धन्यवाद म्हणटा. आयज म्हापसा पुलीस स्टेशनार तुमी येयल्ले. नमस्कार. हांव म्हापसा मर्चंट असोसिएशनचो सेक्रेटरी सिद्धेश रावत. आयज आमी म्हापसा जे SDPO आसा पळय जिवा दळवी सर आनी म्हापसा पुलीस PI आसा तांकां मेळपाक येयल्ले आनी तांकां आमी एक निवेदन दिलां की ते रिसंट आतां एक 8 दिसां भितर म्हापसा मार्केटान 3 चोऱ्यो जाल्यो. 2-3 हॉटेलां फोडलीं तशेंच बारीक बारीक खूब चोऱ्यो जाल्यो. त्या खातीर आमी एक निवेदन दिलां की भितर की म्हापसा मार्केटान जे चोऱ्यो जाता पळय तेजेर कितें तरी नियंत्रण पुलिसांनी दिवचें. आमी 3-4 मागण्यो केल्या तेंचे कडेन. एक म्हणजे रातच्यो पेट्रोलिंग वाडोवपाची सबंदीस एक पेट्रोलिंग आसचें पुलीस प्रेझन्स आसलो काय चोरयोचे इन्सिडंट्स कमी जातले. तशेंच दुसरी आमची मागणी आसली की फ्रायडे मार्केट आसा पळय त्या दिसा खूब पीक पॉकेटींग जाता तशेंच चेन स्मॅशिंग जाता. त्या खातीर त्या दिसा फ्रायडे मार्केटाक स्पेशल पेट्रोलिंग आसचें पुलिसाचें जेणे करून पुलिसाचें प्रेझन्स दितले काय ते चोर आसात ते चोरी करपाक वयचे न्ही. आनी एक आमची एक मागणी आसली की जे मार्केटाचे जे मेन गेट आसा पळय आनी जे मेन रोड आसा मार्केटाचो थंय प्रॉस्टिट्यूट्स रावतात. मार्केट हे फॅमिली प्लेस. हांगा लोक शॉपिंगेक येतात बायल्या भुरग्यांक घेवन शॉपिंगेक येतात. थंय अशे लोक जे प्रॉस्टिट्यूशन चलपाक जायना. ही खूब लाजीरवाणी गोश्ट म्हापशा खातीर की मेन रोडाचेर अशे
सकाळचे सांजचे आनी दनपारच्या टायमार प्रॉस्टिट्यूट्स लावतात आनी तेजेर बेगींतल्या बेगीन हेंच्यांनी एक्शन घेवपाक जाय अशें आमकां दिसता. कित्याक सांग जे अशें फाल्यां दिसांनी एक इन्सिडंट जाल्लो की अशे बऱ्या घरांतली खंय चेडवां बायलां रावतात तांकां वायट नदरेन लोक पळयतात. अशें जावचें न्हू, अशे इन्सिडंट्स परत जावचे न्हू म्हणून आमी मागणी केला की तेंचेर एक्शन जावंक जाय जावं कितें तेजेर एक्शन घेवची. आतां हे तुमकां सांगूंक सोदता की एक कित्याक जाता की आमचो डावट आसा की जे भायले जे आतां क्रिसमसाच्या टायमार डेकोरेशन घेवन जे येतात पळय ह्या म्हयन्यान, स्पेशली ह्या म्हयन्यान आमच्यो चोरयो मार्केटांतली खूब वाडटात. कित्याक भायले जे वेंडर्स म्हण येतात पळय ते अख्खो दीस वेंडर म्हण आसता, रातच्यो तेच चोरयो करतात. आतां आयज जी चोरी जाला पळय शांतालू हॉटेलान ताका आयज पुलिसांनी धरलो सुद्दां एकट्याक, एक्यूज आसा एकटो, तो त्याच ग्रुपांतलो अशें आमकां डावट आसा. हेजेर पुलिसांनी परत एक्शन घेवची अशी मागणी करता. तशेंच तुमच्या माध्यमातून म्युन्सिपाल्टीक सांगूंक शकता की मार्केटान CCTV कॅमेरा आसात पळय ते खंयच चलनात. म्हणजे थंय CCTV कॅमेराची अत्यंत गरज आसा. सगळे मेन मेजर पॉयंट्स मार्केटांतले पळय ते CCTV बसोवचे अशी तुमच्या माध्यमातून म्युन्सिपाल्टीक मागणी करता.